मॅडम येवकार, सध्या करप्शनाच्या नावार मिनिस्ट्रीन चढ उतार जाता, हाजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? पळय, खरें म्हणून जाल्यार न्ही, आज गोविंद गावड्याचो जाला आनी हो कित्याक जाला अशें म्हणून थोडे लोक न्ही बरे विचार करतात तेच्या बद्दल. कित्याक काडलो काय तेका? खंय तरी तो सत्य उलयलो म्हणून तेका काडलो. तेतून एक गजाल आसा, जेन्ना ताजमहल बांदता म्हणून तेणें एसेंब्लीन सांगलें तेन्ना आमी बी तेका लागून बांदले. बाबा तूं ताजमहल बांदता जाल्यार 70-80 कोटी जे तुवें मोडटा तो खंयसून हाडटा तूं? कोणें दिलें तुका? हे सगळे अशो विचार येता. जेन्ना पार्टी जे सत्य उलयता तांकां जर काडटा जाय जाल्यार सत्य उलयल्ले जायते लोक आसा. तो मितो नवेज दाबोलीचो आमदार, तेणें एका वेळार सांगलें की अशें चल्लां म्हणून. दुसरे लोबोन सांगलें, तेणें सांगलें की अशें जाता. तांकां कित्याक काडूंक ना तर? दुसरी गजाल आसा की पार्टीन करप्शन चल्लां हें जर कोण दाखयता जाय जाल्यार तेका जर काडटा जायत. खरें म्हणजे जाल्यार पार्टीन सीएमाकूय काडपाक जाय. कित्याक थंयचें करप्शन चल्लां आनी हे झिरो लेवलाचेर जर ही पार्टी म्हणटा आमी झिरो लेवलाचेर करप्शन आसा आमचें, जाल्यार सीएमाकूय खरें म्हणल्यार देंवोवपाक जाय. तुमकां खबर आसा, सत्यपाल गव्हर्नर आमचो आसलेलो, तेणें खरें उलयलें न्हू, ज्या तेका ट्रान्सफर केल्लो. आमी म्हटलेलें सुद्दां त्या वेळार, आमचो व्हिडियोन आमी म्हटलां हेणें खरें उलयलां न्हू, हेका पळय ट्रान्सफर करतले. आनी खरेंच विदीन 8-10 दिसां भितर तेका ट्रान्सफर केलो. अश्यो ज्यो खुबश्यो गजाली अश्यो आसा की सत्य जर सांगलें जायत जाल्यार घो करून गोविंदा भशेन सो जाता. थोड्यो गजाली अश्यो आसा की खंयच्या पार्टीन अशें जर करप्शन कोण करता जाल्यार एक उलयलें जाल्यार पार्टी जर तेका भायर उडयता जाय, कोणाक तरी अशें दिसता की हें जावपाक जायना. सत्य तें सत्य न्ही. खंय तरी वांकडें अशें दिसता आमकां की आज PWDच्या खात्यान जावं सीएमाच्या खात्यान जें करप्शन जालां, एकूण तुमकां खबर आहा मडकयकरान सुद्दां म्हटलेलें आसा, एक्स मिनिस्टर पांडुरंग मडकयकरान सुद्दां म्हटलेलें आसा. म्हणून तेकाय तेजो आवाज चूप करपाक लागून तेजेरूय बडी मारलेली आसा. आनी आज गोविंद गावडेचेरूय बडी मारल्या. पळय, काम करपाचें हितून काम कोणूय करतलो, काम लास्ट ह्यो फायली बिली आसा ते कोणा कडेन पावता? सीएमा कडेन पावता. जेन्ना लास्ट फायली हे सीएमा कडेन जाता, पण बदनाम कोण जाता? गोविंद गावडे सारको बदनाम जाता, विश्वजीत राणे सारको बदनाम जाता, आनी कोण तरी बदनाम जाता. पण जे खरें उलयता ते बदनाम जाता, बाकीचे सगळे थंयच उरता. बरें, आतां सध्या जे पळय कला अकादमीचें काम बंद पडलेलें तें आतां मिनिस्टराक देवून पूर्ण जातलें अशें दिसता. पूर्ण करूंक जाय, खरें म्हणजे जाल्यार करूंक जाय. रवींद्र भवन पळयलें तुमी हांगासर खंय? काणकोणाचें रवींद्र भवन तुमी पळयलें, 50 लाखाचे करोडाचें तें काम. पण कितली गळती? तेजेर कोणें कारवाई केल्या? ना. कला अकादमीचें आसा तेजेर गळती आसलेली, काम सारकें जावंक ना. तुमी आतां गोविंदाचेर हें केलें, पण तेजें काम हो कोण म्हणजे कन्सल्टंट कोण? काम कोणाचें? PWDचें. म्हणजे कोण आयलो? चीफ मिनिस्टर आयलो. म्हणजे हे सगळ्यो भितरल्यो ज्यो गजाली आसा पळय वयर सकयल, खंय तरी आपल्याक सांबाळपाक लागून अशें डावपेच कळटा अशें दिसता. पण आमी बारीकायेन जर चवकशी केल्यो जाल्यार हें आमकां खंय तरी उदक मुरता कशें दिसता. हें उदक मुरता आनी आमी म्हणटा करप्शन कोण करता तांकां आमी भायर मारतले. ऑफिसांनी जर करप्शन करता जाल्यार ते भायर म्हणटा. फाटल्या दिसांनी जॉबाचे येदो व्हडलो स्कीम जालो. साखळेची मॅडम कोण ती सापडलीच ना. साखळेची मॅडम कोण सापडलीच ना. खंय तरी आपले खंय तरी धापून दवरपाक लागून 3-4 जाणां बायलांचो वापर केलो आनी दाखयलो. आनी शेवटी मागीर कितें म्हटलें गेलें, दिता तोय बी हे गुन्यांवकारी आनी खाता तोय बी गुन्यांवकारी अशें म्हणून ती धाकली गेली. आज सुद्दां कितले तरी लोकांनी पयशे अशे दिल्ले आसा. लोक सांगतात आमकां, पण आमी उलयना. कित्याक? शेवटी कितें आसा गय मुगो, तेंचे दातूय तेंचे आनी ओटूय तेंचे. म्हणून खंय तरी आपलो घात जावचो न्ही म्हणून सगळ्यांक दादागिरी, गुंडागिरी, मस्ती हे सगळे वापर करून असो हे नाइलाजाचो वापर केल्लो आसा अशें आमकां दिसता. आतां गोविंद गावड्याचो एक जाला. आतां गोविंद गावडेन तें प्रूव करपाचें. गोविंद गावडेन तें प्रूव करूंक जाय. तेजो मानाचो तेणें हें दाखोवंक जाय, हे पळयात ह्या डिपार्टमेंटान हें आपणें तरूच तेका वालोर आसा न्ही. तेणें प्रूव करूंक जाय, तरूच तें वालोर आसा आनी तें बरें जावपाक जाय.
कित्याक आपले ना रिपोर्टरांनी अशें केलें तशें केलें हें उलयनासतना गोविंद गावडेन म्हाका दिसता की तेणें प्रूव करपाचें तेणें तें उलयलां तें की बाबा हें सत्य म्हणून कित्याक तो एकटोच उलयल्लो ना कितल्या जाणांनी उलयल्लें आसा खंय तरी उदक मुरता अशें आमकां दिसता मल्लिकान पळय अख्ख्या इंडियेक तेणें बोवाळ मारून सांगलो आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर आनी तिची बायल अशी हें म्हणून आमी दवरला तो व्हिडियो पण ताका कशें केलें कितें केलें हाल केले तेजें पळयना आतां तो सद्या हॉस्पिटलान आसा हांव मागता तांकां देवाक आरोग्य बरें दिवचें म्हणून आनी कालच्या दिसाक हो जाला पळय डिपार्टमेंटाक खंय तरी सुशेगाद अशें म्हणून म्हणटा कालचो दीस एक स्वतंत्र हेजो दीस आनी त्या वेळार गोविंदान आतां स्वतंत्र प्रामाणीकपणान तो आपल्याचेर पळय हे ताणें पळय उलयलां तें जर तेचे कडेन प्रूफ आहा तेणें प्रूफ करपाचें आनी अशेंच करून खरें म्हणलें जाल्यार हांव गोविंदाक आज वळखना गोविंदाक हांव कितलीं वर्सां जालीं वळखता तो एक ग्रास वसून हांगा पर्यंत पावला म्हणजे लोकांची तळमळ ताका आसलेली आनी आमी म्हणटा की तळमळीचो मनीस तो म्हणून हांवें 2-3 फावटी गोविंदाक म्हटलां सुद्दां की तूं पयलीं आमी तुका जो पळयलो गोविंद तो उरलो ना म्हणून हळू करप्शनाच्या फाटल्यान तो गेलो आनी आज तुवें आरोप केला तो सिद्ध करपाक जाय तेणें अशें आमच्या मनाक इच्छा आसा देव बरें करूं.